Yeah, I'ma do shit my way, so you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fade. Yeah, I'ma do shit my way, so you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. येवकार सगळ्या गोंयकारांक, आयज आमी खूब दिसांनी भायर सरलेली आसा गोवा टू लेह लदाख ट्रीप करपाक. आनी ही आमची जावन आसा खूबच व्हडली ट्रीप. गोवा टू लेह लदाख म्हाका दिसना आजून पासून कोण गेला अशी धाकट्या भुरग्याक घेवन. सो आमी ही ट्रीप काडलेली खूब दिसांनी. आनी आतां दाखयता तुमकां आमचें पॅकींग. हे सामान जावन आसा खावपाचें. आनी ते पळय हे डब्यांनी आमी रवो बी घेवन गेली, मीठ रवो साखर बी तशें घातलेलें. आनी ही थोडीशी आयदनां येयलेली आमी. आनी तेजे बॉक्स आहा तितून आमी कटलरी दवरलेली, स्पून्स, तवो येल्लोलो, तोप बी घेवन गेलेली आमी. आनी हे बालदेन आमी टिश्यू व्हेल्ले, बारीक बारीक जे सामान लागता ते व्हेल्ले, स्नॅक्साची पॅकेटां बी व्हेल्लेली. आनी ह्या बॅगान आमी सगळे इलेक्ट्रॉनिक्स घातलेले आनी बेबीचे पॅम्पर्स बी व्हेल्लेले. आनी आमचो ट्रायपॉड बी आसा तो बी व्हेल्लेलो. आनी हे जे इम्पॉर्टंट ही वस्त आहा ही जावन आसा सिलिंडर, ब्युटेन सिलिंडर म्हणटा तेका. आनी हो इजिली खंयूय मेळटा, 80 रुपीज पडटा तेका. असले आमी 6 सिलिंडर व्हेल्लेले. आनी एक गरजेची वस्त व्हेल्लेली आमी, ती जावन आसा फायर एक्सटिंग्विशर. आनी हेका 400 पडलेले. आनी कॅम्पिंग करतली जाल्यार हेची गरज खूब आसता, कित्याक की मातसो भंय आसता खंय कितें जायत बी म्हणून, प्रॉब्लम नाका म्हणून सेफ्टी खातीर आमकां हे व्हरचेंच आसता. कित्याक की आमी खूब दीस अशें कॅम्पिंग करतात आनी आमचे चडशे लाँग टूरच आसता, म्हणून आमी हे फायर एक्सटिंग्विशर घेवन वयता खंय वयता तेन्ना. आतां हे जावन आसा आमचे फर्स्ट एड टूल बॉक्स. हे तुमी पळोवपाक शकता हांगासर. आतां हांव दाखयता तुमकां भितूर कितें कितें आसा तें. आनी हे पळया, हे जावन आसा सिरप कोल्डा खातीर भुरग्यांचे, आमचे सिरप आनी ब्रश बी दवरलेले आसा. आनी बँडेजीस बीन आसा. आनी फ्रेंड्स, हे आमकां कित्याक घेवचे पडले इतले सगळे मेडिसिन्स हे बी तुमी चिंतता आसतले, कित्याक की आमी टार्गेट दवरलेली 500 वरां गाडयेन रावतली म्हणून. अदमास आमकां 1 म्हयनो सुमार गाडयेन ट्रॅवलिंगाक वयतलो, त्या हिशोबान आमी अशें सामान हे लोड केल्लेले सगळे. फ्रेंड्स, ही जावन आसा आमची सगळ्यान व्हडली ट्रीप. आमी हेच्या पयलीं ट्रॅवलिंग केल्या, पूण इतले दीस आमी ट्रॅवलिंग करनासली. ही खूब अदमासान 1 म्हयनो सुमार आमकां वयतलो ही ट्रॅवलिंग करपाक. फूल गोवा टू लदाख वयता म्हटल्यार. आतां ही जी बास्केटां आमी भरलेली आसा तुमी पळोवपाक शकता. ही जी आमी फूल लोड केलेली बास्केट आहा. तुमी म्हणटली की आमी अशी बास्केटाच घेवन वयतात ट्युराक, पूण अशें ना फ्रेंड्स. ही जी बास्केट आहा ती आमी आमच्या किचनान लोड करतली व्हरून. तुमी आमचो लास्ट व्हिडिओ पळयल्यात आसतलो किचन DIYचो. त्या कंपार्टमेंटान हे सगळे सामान लोड जातले. चला तर फ्रेंड्स, आतां आमी आमच्या जर्नीची सुरवात करूया. जर तुम्ही आमच्या चॅनलाचेर नवी आहा जाल्यार प्लीज आमच्या चॅनलाक सबस्क्राईब करा आनी बेल आयकॉन प्रेस करा, जे करून तुमकां आमचे लेटेस्ट व्हिडिओजाचे अपडेट येतले. ही सिरीज जावन आसा गोवा टू लदाख. जर तुमकां आमचे व्हिडिओज आवडटा जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी कमेंट करपाक विसरू नाकात. फ्रेंड्स, व्हिडिओ मात स्किप करनाका, कित्याक तर आतां आमी मोस्ट इम्पॉर्टंट पार्ट दाखयता, आमचे गाडयेन सामान लोडिंग कशें केलां तें. हे पळया फ्रेंड्स, गाडी आमी कशे तरेन प्रिंट केलेली स्पेशली लदाख टुरा खातीर. हे पळया फ्रेंड्स, आमची गाडी फूल लोड जालेली आसा. आनी आतां आमी तुमकां दाखयता आमी कशे तरेन किचन लोड केला तें. हे तुमी पळोवपाक शकता हांगासर. किचनाचे आयटम्स सगळे आमी घातलेले आसा. हांगासर कुकर दवरलेलो आसा, हे बटर आनी धाकटे दुदाचे टेट्रा पॅक घेतलेले. आनी हे जावन आसा धाकटुले आयदनां धुवपाचे बेसीन. ही जावन आसा आमची गोंयची फर्स्ट कॅम्पर वॅन गोवा टू लदाख गेलेली. आजून मेरेन अशें किचन तर गाडयेन कोणी करूंक ना, म्हणून फ्रेंड्स आमी हे तुमकां दाखोवपाक सोदता की तुमी गाडयेन किचन करून कशी ट्रॅवलिंग करून कशी एन्जॉय करूं शकता ती. हे बेसीन कॉलेप्सिबल बेसीन जावन आसा. आनी ही बेडिंग आमी केलेली, गाडयेन सेटअप केला बेडिंगाचो. 3 जाणां खातीर ही बेड खूब सफिशंट आसा. आनी हे तुमी पळोवपाक शकता किचन कशें ओपन करप आनी कशें क्लोज करपाचें तें व्हेरी इजी 2 मिनटांनूच जाता ओपन आनी 2 मिनटां क्लोज जाता.
हो जावन आसा आमचो कटिंग बोर्ड. जाय जाल्यार कटिंग करूं येता वेजिटेबल्स, ना जाल्यार गॅस स्टोव काडून आमच्यात भायर बी दवरून हांगासर रांदपाक बी जाता. किचनाच्या दोनूय सायडींनी आमी जागा दवरलेली, जेतून आमी डिस्पोजेबल प्लेट्स आनी डिस्पोजेबल कप्स दवरलेले. किचन नॅपकिन्स, सोप, हँडवॉश हे सगळे आयटम्स आमी हांगा सायडीन दवरून अशे तरेन हो आमी गाडयेन फूल जागो युटिलायज केल्लो. आतां आमी तुमकां हे किचन बंद करून दाखयता की कशे तरेन हे बंद जाता ते. व्हेरी इजी. हे पळय हे भितर दुखलून हे हांगासर सायडीक लॉक आसा ते आमी लॉक करपाचे. मागीर ते भायर देवना. गाडी चलयतना किचन मात्तूय हालनासले, सारके एका जाग्यारूच आसलेले. म्हणून फ्रेंड्स, खंयच्याय जाग्याचेर कॅम्पिंग करपाक आमकां कांयच डिफिकल्टी लागोंक ना. एकदम सारके इजी जाल्ले आमकां कुकिंग करपाक. आनी आमचे चेडूं जे 3 वर्साचे आहा, तुमी पळोवपाक शकता, सारके एक्सायटेड आसलेले ते. बेड पळोवन ते खूब खोशी जाल्ले. हे पळोवपाक शकता तुमी कितले हॅप्पी आसा ते. चला तर फ्रेंड्स, बसया आतां गाडयेन आनी आमी आमची जर्नी स्टार्ट करूया. ह्या जर्नी बद्दल काय माहिती दिता फ्रेंड्स तुमकां. ही जर्नी आमी डिसायड केल्लेली गोवा टू लेह लदाख. हाच्या मदल्यो सगळ्यो प्लेसीस आमी तुमकां दाखयतले. मदले जितके प्लेसीस आमी क्रॉस केल्या, स्टेटी क्रॉस केल्या, ते सगळे दाखयतले. आनी 5-6 वरां आमी ट्राय करतले की गाडयेन रावपाक. ते जावन आसा मोर दॅन 20 डेज, म्हणजे 1 म्हयनो पासून लागू शकता फ्रेंड्स एका. आनी हाचेर आमी एक डिसिजन घेतलेलें की मोर दॅन 6000 किलोमिटर आमी क्रॉस करतले जावं ट्रॅवल करतले म्हणून. आमचो गोंय टार्गेट नासलो की इतक्याच दिसांनी कंप्लीट जावपाक जाय म्हणून, पूण आमी टार्गेट इम्पॉर्टंट दवरलेलो तो मोर दॅन 6000 किलोमिटर्स एंड मोर दॅन 500 आवर्स गाडयेन रावपाचो. तो आतां पळोवया आमी कंप्लीट करूं शकता काय ना. तो चड करून आमचे चेडूं भरपूर एक्सायटेड आहा आनी पळोवंक शकता तुमी ते इतले मजा करता गाडयेन ते. आतां आमी गाडी आमची चालू केल्या आनी पावलेली आसा बिचोले गोवा. ह्या सर्कला वयच्यान आमकां रायट घेवपाक जाय की चोर्ला घाटान वचपा खातीर. सो आमी बिचोले सारके एक्झॅक्ट मार्केटान आसात आनी हाच्या फुडल्यान आमी आतां चोर्ला घाट पावलेली आसा. ही आहा आमची गोवा गेट एंट्री, एक्झीट एंड एंट्री. सो ही आमी आतां एक्झीट करता गोवा गेटीर आनी चोर्ला घाटाक आमची आतां गाडी लागतली मातशे वक्तान. सो आतां आमी एन्जॉय करतली घाट सेक्शन व्हीव. ह्या घाटाक आमकां खूबच मजा येता, कित्याक तर आमी जायते फावटी बेळगांव वयता, कोल्हापूर वयता, ते ह्याच घाटान वयता. हो घाट आमकां मातसो लागीं पडटा म्हणून आमी ह्याच घाटान वयता. आनी फ्रेंड्स, तुमी पळोवंक शकता हे पुलीस आमकां कशें पळयता ते, कित्याक तर गाडयेचेर ते नांव पळयतात आनी सान ते अजाप जातात गोवा टू लेह लदाख म्हणून. फ्रेंड्स, ह्या घाटाक एकदां गाडी चालू केल्या नंतर एक वेगळीच मजा येता, कित्याक तर भरपूर अशे व्ह्यूज आसात जे सिनीक आसात आनी ते पळोवपाक मन एकदम खूश जाता. फ्रेंड्स, तुमी बी हे पळयात रस्तो आनी रस्त्याचो आनंद घेयात. आमी तिगाय भरपूर एक्सायटेड आसलेलीं, कित्याक तर ही जर्नी जस्ट चालू जाल्ली आनी आमी चोर्ला घाट ऑलमोस्ट गाडीत वयर पावलेली. सो आतां आमकां एकूच चिंतून येतालें की आमी लेह लदाख केन्ना पावतलीं आनी कितें आमकां रस्त्यार वाटेक मेळटलें, कित्याक आमी फर्स्ट टायम गाडी घेवन लेह लदाख वतालीं. फ्रेंड्स, तुमकां बी खबर आसतली, जेन्ना ट्रिपीक वता तेन्ना खूब एक्सायटमेंट आसता, पूण येताना एकदम बेजारसो येता, कित्याक बॉडी एकदम टायर्ड जाता. आनी हे पळय आमचे बाय टायर्ड जाला नाचोन आनी आपले बेडीर बरें सुशेगाद न्हिदला. म्हणून आमी बी कम्फर्टेबल गाडी चलोवंक शकता की आमकां तें कसलोच त्रास दिना. हो पळयात काय बरो सनसेट चोर्ला घाटासून पळोवंक गावता. एक्झॅक्टली सांजच्या 5:30 वरांचेर हे तुमकां पळोवंक गावता. कोणाकूय लागीं आहा जाल्यार येवं शकतात तुमी. हांगा कोणाची तरी गाडी मोडलेली फ्रेंड्स, म्हणून आमी मातशी रावली आनी तांकां कांयच ट्रान्सपोर्ट नासलो सकला वचून उदक बी हाडपाक, आनी तांचो मॅकॅनीक येवपाक तांकां टायम लागतलो म्हणून सांगलेलो. म्हणून आमी बी तांकां म्हटलें की धाकटोसो हेल्प करतलीं. हांव बी एक ड्रायव्हर, म्हाका खबर आसा असल्या घाट सेक्शनाच्या जाग्यार गाडी मोडप म्हणजे कितें जाता तें. सो व्हेरी डिफिकल्ट फ्रेंड्स हो टायम, म्हणून म्हाज्या मनाक वायट दिसलें आनी तांकां हेल्प करपाक हांव रावलो. एका टायमाक म्हाका दिसलें की हांवूच मॅकॅनीक आसलेलो, मातशी गाडी तेंची रिपेर करून दितलो म्हणून, पूण ना फ्रेंड्स, म्हाका तशें कांय ना. म्हाजी गाडी मोडल्यार हांव लोकांक आपयता. आतां सांज जायत येयली
आनी थोड्याच वेळान काळोख जातलो ताच्या पयलीं आमकां घाट क्रॉस करपाक जाय कित्याक तर घाटाक मातशें प्रॉब्लम जायत जाल्यार कोण तुका जपकुरे हेल्पाक मेळना म्हणून तांकां कशें प्रॉब्लम जाल्ले ते भशेन प्रॉब्लम जावंक फावना म्हणून पयलींच हे दिसाचें क्रॉस करपाक जाय घाट सेक्शन. आनी एकदां पळयात सनसेटाचो व्यू एकदम सुपर्ब. फ्रेंड्स आतां हे पळोवपाक शकता तुमी कितलो काळोख जाल्लो आनी आमी बेळगांव पावपाक फकत 20 किलोमीटर आसलेले. बेळगांव पावच्या पयलीं ऑन द वे सारके जंगल मेळटा. खूपच भयानक आसलेले जंगल सारके आनी गाडयो बी कांयच नासलेल्यो, मातश्यो कमी आसलेल्यो गाडयो, चुकोन एक मेळटाली आमकां. आनी मागीर आमी बेळगांव पावली. हे पळोवपाक शकता तुमी बेळगांवचे मार्केट मिन्स हायवेचेरूच हांगा मार्केट आहा, व्हडलेशे शॉपिंग मॉल्स आसात. पळोवपाक सारके खूपच बरें दिसताले. हे बेळगांव पावता म्हटल्यार आमकां मातशें खूब बरें दिसलें कित्याक की आमी खूब जंगलांसून येयलेली, रोड आख्खो घाटा वयलो काडून आनी मातशें बरें दिसलें पावता म्हटल्यार. गोवा टू बेळगांव पावपाक आमकां मातसो टायम गेलो कित्याक की आमी रावत गेल्लेली. बेळगांव सिटीनसून भायर सरून आमी पुणे बेंगलोर हायवे धरलो आनी वाया कोल्हापूरसून आमी मागीर पुना गेली. बेळगांव मातशी गर्दी सुबेसूच कशी आसलेली आनी सांजचो टायम जालो म्हणून मातशें ट्रॅफीक कहो दिसतालो रोडाचेर. ताका लागून आमकां मातसो टायम जालो बेळगांवसून भायर सरपाक. आनी खूब वगत आमी गाडयेनूच आसलेली म्हणून मातशी भूक कशी लागलेली, सो आमी कितें खावपाक अशी प्लेस सोदताली. आनी गाडयेन डिझल बी आमी घालूंक नासलेले कित्याक की गोंयान मातशी रेट सुबेस आसा डिझलाची आनी कर्नाटका डिझलाची रेट मातशी कमी आसा. ताका लागून आमी खंय तरी पेट्रोल पंप सोदताली. फ्रेंड्स ही बेळगांवची KLE हॉस्पिटल लेन आनी ही स्ट्रीट सारकी खूपच बरी दिसता पळोवपाक आनी शॉपिंग सगळें थंयसरूच आहा. चडशे ब्रँडेड शॉप्स थंयसरूच आसा. आतां आमी बेळगांव सिटी सोडून कोल्हापूर हायवे स्टार्ट केलेले आसा गाडी चलोवपाक. आनी हे पळोवपाक शकता कनक कशें खेळटा ते. खूब एन्जॉय करताले कनक. काळोखान आमी ताका मातशें दाखोवपाक शकले ना पूण ते खूब एन्जॉय करताले आनी आमी ताका टॉयज बी घेवन गेलेली घरातले थोडे आनी ड्रॉइंग बूक बी घेवन गेलेली आमी तेचे, सो ते एन्जॉय करताले. आतां आमी पयलेच जो पेट्रोल पंप मेळटलो थंयसर आमी डिझल घालतली आनी फुडली वचपाची तयारी करतली. पूण तेच्या पयलीं आमकां कितें खावपाक बसून मेळटा जाल्यार आमी हांगा रावपाची चिंतलेली आसा. पळोवया आतां. आनी आतां मेन हायवेक आमी लागलेली आसा. ऑलमोस्ट आतां आमकां पेट्रोल पंप मेळटलो हांगासर. फ्रेंड्स आतां आमी येयले पेट्रोल पंपार डिझल घालपाक कित्याक तर गोंयांसून जेन्ना आमी भायर सरता तेन्ना सदींच आमी गोंयान डिझल 1000चेच घालता कित्याक तर गोंयच्या पेक्षा बाकी स्टेटींनी डिझल रेट कमी आसा आनी खास करून कर्नाटका स्टेटीन. सो आमी बेळगांव जेन्ना पावता पळय तेन्ना बेळगांव डिझल घालता आनी ना जाल्यार आमी महाराष्ट्रा गेल्या जाल्यार महाराष्ट्राच्या पयलीं एक कर्नाटका थोडी बॉर्डर लागता तेन्ना घालता. सो पळोवंक शकता तुमी 68 लिटर डिझल गेला आमकां. ही गाडी टाकी आमची फूल जाल्या आनी आतां आमी फुडले जर्नीक कितले फावटी घालचे पडटले ते आमकां हाच्या उपरांत कळटलें. पूण चड करून आमकां एक 5-6 फावटी घालचे पडटले. गाडयेची मायलेजूय बरी आसा आनी टँकूय तेची 70 लिटर्साची आसा. सो परत आमकां डिझल घालचें पडना. आतां मोस्ट प्रॉब्ली आमकां MP जेन्ना एंट्री मारता तेन्ना डिझल घालचें पडटलें. सो आतां आमी घातलेले आसा आनी हांगासली रेट जावन आसा 87.79 जी गोंयच्या पेक्षा 2 रुपया कमी आसा. म्हणून आमी एवरी टायम जेन्ना गोवा बॉर्डर क्रॉस करता तेन्ना बेळगांव डिझल घालता गाडयेन. जेन्ना आमी गाडयेन डिझल घालपाक रावली तेन्ना लोकांनी आमचे गाडयेर ते लेह लदाख नांव पळोवन विश्वास पटोंक ना म्हणून ते आमकां विचारपाक लागले. तेन्ना आमी तांकां गाडी ओपन करून दाखयली आनी मागीर तेंच्यांनी आमकां सबस्क्रायब केले. फ्रेंड्स तुमकां आमचो हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार प्लीज आमचे व्हिडिओज लायक करा, शेअर करा आनी कमेंट करून सांगा की तुमकां कशें दिसले ते. आनी ही गोवा टू लेह लदाख सिरिजाचो फुडलो व्हिडिओ पळोवपाक विसरूं नाका. थँक्यू फॉर वॉचिंग.